स्वयंरोजगारा खातीर गोंयांतल्या तरणाट्यांक आर्थीक मजत दिवपाच्या हितान आर्थीक उदरगत महामंडळा वरवीं राज्य सरकाराची मुख्यमंत्री रोजगार येवजण चलता. फाटल्या कांय वर्सांत कितल्याशाच तरणाट्यांनी ताचो लाव घेतलो. येवजण सगळ्यांक मेळची म्हूण सरकारान फाटल्या म्हयन्याभरात तातूंत कांय म्हत्वाच्यो दुरुस्ती करून सुदारीत येवजणेची अधिसूचना जाहीर केल्या. सुधारीत येवजणेचो लाव 1 एप्रिला सावन फुडल्या 3 वर्सां मेरेन घेवपाक मेळटलो. सुधारीत येवजण अशी: पयलीं 10 लाखां मेरेन वर्सुकी येणावळ आशिल्ल्यांकूच ह्या येवजणेचो लाव मेळटालो. आतां येवजणेंत 10 लाख रुपयाचे उत्पन्नाची अट आसची ना. वर्सुकी उत्पन्न कितलें आसलें तरी येवजणेचो लाव घेवप आतां शक्य. येवजण घेवंक पयलीं पिराय मर्यादा 18 ते 45 वर्सां मेरेन आशिल्ली. आतां पिराय मर्यादा 50 वर्सां मेरेन वाडयल्या. सुधारीत येवजणे प्रमाण 2% जुरांत 20 लाख मेरेन रीण दिवपाची तरतूद आसा. वेवसाया खातीर रिणाची मर्यादा 25 लाखां मेरेन आसा. येवजणेचो लाव घेवपी 8वी तरी पास आसपाक जाय. ताचे कडेन गोंयांतल्या 50 वर्साची रेजिडेन्शियल सर्टिफिकेट आसपाक जाय. अर्ज करपी 15 वर्सां गोंयांत रावपी न्ही जाल्यार तो गोंयकारा कडेन लग्न जालो वा जाली आसल्यारूय पात्र थारता. अर्जदार बँकांचो डिफॉल्टर आसूं जायना. उद्देगां खातीर हेर स्किमीचो लाव घेवपी मनीस हे येवजणेक पात्र थारचो ना. सोरो आनी तंबाखू संबंदीत उद्देग सोडल्यार हेर सगळ्या उद्देगां खातीर हे येवजणे वरवीं रीण मेळटलें. येवजणे खाला रीण मंजूर केल्या उपरांत लावार्थींक 30 दिसाचें परिक्षण घेवपाचें पडटलें. आर्थीक उदरगत महामंडळा वरवीं हे प्रशिक्षण दितले. Bureau report, Prudent.